कार्मेल प्रेरणा मुखांतर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आयतीएसच्या भोवमोगाच्या भावन आनी भयणीनो, नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमकां ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता आनी सांगाता आयच्या दिसाच्या वाचपांचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. आज जून महिन्याची 11 तारीख. जूनाच्या 11 तारखेर आमी सांत बार्नबास हाचे स्मरण करता. तर आता आयचे पयले वाचून नियाळ करया आनी आईच्या या संता विशयंत सडीत समजुनी आपणावंक प्रयत्न करया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 11 वळी 20 आनी 1 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. अध्याय 13 वळी 1 तावन 3 पर्यंत. सौम्य जेजूची सुवार्ता जायती सतमानूंक लागली आनी सौम्य थंय परतली. ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानान पडली आनी तिणें बार्नबासाक अंतियोकाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सौम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो. अशें सौम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संख्यो जायतो वाडलो. उपरांत बार्नबास साऊलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय साऊल मेळटच ताका अंतियोकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळें वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले आनी अंतियोकांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंतियोकाचे पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले. ते हे बार्नबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमाओ, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपरायसोवें ल्हान जाल्लो मानाहेन आनी साऊल. एक फावटी उपास धरून ते सौम्येचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नबासाक आनी साऊलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणें करून जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. पौल आनी भयणीनो, आता या आईच्या संता विशयंत समजूंक प्रयत्न करया. आता आईच्या संताचे नाव आसा सांत बार्नबास धर्मदूत, अशें ताका आपयतात. सेंट बार्नबास एपॉस्टल. आता आमकां कळीत आसा जेजूचे आपोस्तल कोण, ते कितले जण, ते 12 जण. पूण तातूंत बार्नबासाचें नांव आसा गे. बार्नबासाचें नांव ना. तर ताका आपोस्तल म्हूण कशें आपयतात? भोवन आनी भयणीनो, हे बिरुद ताका सुरवेच्या वा सुरविल्ल्या दिसांनी इगर्ज मतेन
दिल्लें जावन आसा. तशेंच पावली जेजूचो आपोस्तोल न्ही. त्या 12 जाणांपैकी तो एकलो न्ही. पूण तो म्हणटा म्हाका जेजून सापयल्लें त्या देखून आपोस्तोल म्हूण म्हाका म्हणूंक वा म्हाकाच आपोवंक म्हाका व्हड अभिमान भोगता. थंय तोच जावन ताका आपोस्तोल म्हूण आपयता. पूण हांगा बार्नबासाक लोकांनी एक बिरुद दिल्लें जावन आसा. तो खंयच्या कुळयेचो? तो लेवी कुळयेचो. लेवी म्हळ्यार याजकी कुळयेचो. आता सुरविल्ल्या इगर्ज मतेंत आमकां कळीत आसचे प्रमाणे लोकांनी आपणाकच म्हूण कितेंच दवरूंक ना. बदलाक आपणा लागीं कितें आसलें तें तांणी विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू हाडून आपोस्तलांच्या पांयां तळा दवरलो. आनी जे कोणाक गरज आसा त्या प्रमाणे तांणी ते वांटले. आनी अशें तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणूच ना. आपणाचें आसलें विकून जेजूच्या शिसांच्या पांया मुळान हाडून दवरलेल्या पैकी हो बार्नबासी एकलो. तर तो कितलो उदार म्हणचे आमकां हांगा दिसून येता. भोव न्ही बडीनो, आमी फिल्मां पळयता न्ही, सिरियलां पळयता, नाटक पळयता. आतां एक फिल्म हिट जायचे जाल्यार वा एक सिरियल हिट जालां जाल्यार ताची सडताव होगळी कोणाक वेता? कोण हिरो आसा, कोण हिरोईन आसा तांकां वेता. आतां एक पद कोण गायता ताका ताची क्रेडिट वेता. वैगी पूण म्हाका भोव न्ही बडीनो, एक फिल्म यशस्वी जायचे जाल्यार एक सिरियल यशस्वी जायचे जाल्यार हिरो आनी हिरोईनान मात्र काम करचे न्ही. हिरो आनी हिरोईन पडद्या मुखार दिसतात जाल्यार पडद्या फाटल्यान वावर करतल्यांचो संख्यो व्हडलो आसा. आनी जर हांणी काम करूंक ना जाल्यार तें पिक्चर यशस्वी जायना. तुम्ही एक मूवी पळयत आसतना त्या मुवीच्या अक्रेक जायती नांवां येवची पळयल्यांत आसतली. पूण कोणी ती नांवां वाचूंक वचना. मुवीचें क्लायमॅक्स जाल्लेंच सकडी उठोवन वेतात. पूण उडास दवरया, जे कोणाची नांवां थंयसर येतात तांणी काम करूंक ना जाल्यार ते मुवी सक्सेस जायना. त्या देखून तांकांय होगळीक फावो, तांकांय शाबासकी फावो. आज कित्याक हो एक दाखलो तुमकां हांव दिता म्हळ्यार बार्नबास ताचें आख्खें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो पडद्या फाटल्यान काम केल्लो व्यक्ती. पडद्या फाटल्यान काम केल्लो व्यक्ती. तर पडद्या मुखल्यान कोणें काम केल्लो? सांपावलो. सांपावलो पवित्र पुस्तकांत
जायतो उल्लेख सा पाऊल विशयन आसा. ताणे दिल्ली शिकवणूक, ताणे केल्ली मिसांव पळयना, हे सकड विवरून बरयला. पण म्हाका भोवन आनी बडिनो, जर सा पाऊल आज इतलो फेमस जाला जाल्यार कारण कोण? कारण हो बार्नबास. हांव हें कशें सांगता? आयच्या वाचपाक आमी या. आयचे वाचप आमी ऐकले, पयले वाचप. आता त्या पयल्या वाचपांत सांगलां की जेजूची सुवार्ता जायती सत्मानूंक लागतात आनी अशें तांचो संको चडते आसा. आता ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानान पडली. जेरुसलेमान कोण आसले? आपोस्तल आसले. आनी तिणें बार्नबासाक अंतियोकाक धाडलो. अंतियोकांत देवाचें उतर बोरान विस्तारते आसा आनी जायतो लोक सत्मानून जेजूक वेंगते आसा. तातूंत न्हय मात्र जुदेव न्हय आसले आसात. कित्याक म्हळ्यार सुरवेर क्रिस्तांव धर्माक वेंग मारले कोणें? जुदेवांनी. आता जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव धर्माक वेंगते आसात आनी असल्या संदर्भार बार्नबासाक थंयसर हे धाडटात. पळया, फिरगजेक बिस्प गवळीक भेट दिता. नेंगी गवळीक भेट दिल्ले वेळार तो फिरगजेचें तपासण करता. लोक कसो आसा, याजक कसो आसा, हांगासर धार्मीक जिणी कशी चलते आसा, भावार्थ कसो वाडते आसा. वैगी थोडे पोटी वाड्या जमतेक भेट दिता, सिमिस्त्रेक भेट दिता, फिरगजेंतल्या थोड्या पिडेस्तांक भेट दिता. तुमकां कळीत आसा न्ही? संघ संस्थांक भेटता आनी अशें एक फिरगज कशें चलते आसा म्हूण तो पळयता. आनी जर कांय तरी करेक्शन करीचे जाल्यार तो करेक्शन करता, सलाह सूचना दिता. तशेंच आमकां धार्मिकांक आमचो वडील, ताका आमी प्रोविन्शियल म्हणटा, तो तवळ आमकां भेट दिता. हर एका कॉवेंताक पास्टरल विजिटेशन म्हणटात ताका. तशेंच हांगा बार्नबासाक अंतियोकाक धाडला. कित्याक धाडला? तांचो लोक कसो आसा, ते कशें भावार्थी जिणी जियेते आसात म्हूण पळोवच्याक. कितें म्हळ्यार थंयसर जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव धर्माक सेरवल्यात. अशें आसतना तांचे अभ्यास, तांच्यो रिती रिवाजी हांगासर आयल्यात गी. क्रिस्तांव धर्म कांय आतां इल्लो डायवर्ट जाला गी, डायल्यूट जाला गी. कितें म्हळ्यार जेजूची शिकवण आपोस्तलांनी आयकल्ली, आपोस्तलांनी ती परगट उसारलेली, आपोस्तलांची शिकवण आयकून दुसऱ्यांनी ती परगट केल्या. आमकां कळीत आसा जेरुसलेमांत थंयसर दोगदोणी आसल्या वेळार क्रिस्तांव सकड शिंपडतात आनी खंयसर ते वेतात, थंयसर ते जेजूची शिकवण वांडटात. आनी अशें वांडटा आसतना तांणी तांचीच शिकवण दिवची साध्यताय आसा. आनी अशें जेजू क्रिस्तान कितें शिकयल्लें त्या मूळ शिकवणेक आडवेची साध्यताय आसा. पळय, तुमी एक गुट्टाटा खेळटात जाल्यार एक 20 जणांक धरून एकल्या लागीं तुमी एक गुट्टू सांगा वा एक विशय ताच्या कानान सांगा आनी ती विशय हर एकल्याक पास करूंक सांगा. आनी आखरेक 20व्या व्यक्तीक येता आसतना जे कितें तुमी सुरवेर सांगलें पळया, ताचो अर्थच बदलून आसता, अर्थ अनर्थ जावन आसता. तशें कांय तरी हांगा घडलां गी म्हूण पळोवचे खातीर ते कितें करतात?
बार्नबासाक धाडटात. आता पळया, बार्नबास अंत्योकाक आयिल्ल्या वेळार कशें ताचे नडते आसा गे म्हूण. ताणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. जायतें बरेंपण त्या लोकां थंय आसलें. जायतो लोक क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्लो. आतां हें सकड पळोवन तो संतोष पावता आनी हें देवाचे कृपे वरवीं जालां म्हूण तो वळखून घेता. भोव न्हू न्ही भणीनो, आतां अंत्योकाचो हर एकलो लोक भाग्यवंत म्हूण न्ही, सांत म्हूण न्ही. तांचे मदें मनभेद आसलो, तांच्या मदें राग मोसोर आसलो, तांच्या मदें अस्कतकाय आसले. पूण त्या सर्व मदें तांचे तें बरेंपणूय आसलें. त्या देखून तो तांचे तें आसली अस्कतकाय, तांचे तें आसलें नेगेटिविटी, तांचे तें आसलें नकारात्मक विशय चिंतिनासतना जे कितें तांचे तें बरेंपण आसलें तें तो पळयता. हो जावन आसा बार्नबासाचो एक गूण. आमी अशें हेरांतय बरेंपण पळोवंक शकतांगी, वा दुसऱ्याक पळयत आसतना ताचें खोटेपणूच आमकां दिसून येता. आमकांच आमी विचारन पळोवया. हेरांतय आसलें बरेंपण पळोवन संतोशचेत असलें एक उदार मन म्हजें थंय आसा गी, वा हेरांतय जाल्लें बरेंपण पळोवन म्हाका पोटांत उजो येता वा पडकाणी जाता. ताणें बरेंपण पळयलें देखून तो कितें करता आतां मुखार म्हणटा पळया. ताणें सोम्याक विश्वासी रावंक तांकां उमेद दिली, एनकरेज दिलें ताणें. भोव न्हू न्ही भणीनो, ह्या बार्नबासाचें पयलींचें नांव आसलें जोझफ, जुझे. पूण आपोस्तलांनी ताका बार्नबास म्हळें. बार्नबास म्हणलें आड नांव दिलें. बार्नबास म्हळ्यार सन ऑफ एनकरेजमेंट, प्रोत्साह दिवचो तसलो म्हूण अर्थ. आनी जे कितें ताका नांव दिल्लें पळया, त्या नांवाक सरी जावन तो जियेलो. आमी जायत्यांक आड नांवां दिता न्ही गे, पूण जायते फावटी आमी आड नांवां दिवचीं तांकां तूक लावन, तांच्यो मस्किऱ्यो करून, तांकां सकला घालन. पूण हांगासर शिसांनी बार्नबासाक आड नांव दिल्लें न्हय ताका तूक लावन, न्हय ताची नकलां करून, बगार ताचें तें आसलें बरेंपण वळखून. आनी त्या नांवा प्रमाणे तो जियेलो. जायते फावटी म्हाका थोड्यांनी विचारचें आसा, फादर आमच्या भुरग्याक एक नांव दिया म्हूण. आमच्या नांवाचो अर्थ आमकां कळीत आसा गी, त्या नांवा प्रमाणे आमी जियेते आसांव गी. आमच्या भुरग्यांक नांवां दिता आसतना ती उच्चार करूंक येना तसलीं, तांकां आपोवंक जायना तसलीं नांवां दिवचीं न्ही, बदलाक संत भक्तांची नांवां दिवया. आनी अशें संत भक्तांची नांवां दिवचे मुखांतर, आळे रे तुजें नांव स्टीवन, आळे स्टीवन म्हणलो सांत आसा, ताची जिणी अशी आसली, तुवें ताचे बरी जावंक जाय म्हूण तांच्या जिविताक एक ध्येय दिवंक आमकां साध्य जाता. मात्र न्ही तुवें अशें जायजें म्हणून आमकां तांच्या जिविताक एक दिशा दिवंक साध्य जाता. पूण उलो करूंक जायना तसलीं नांवां, अर्थ नातली तसलीं नांवां आमी दिलीं जाल्यार तांच्या जिविताक एक दिशा ना. आनी उपरांत आमी
आमच्या भुरग्यांनी तशें करतात, भुरगीं अशें करतात म्हणून आमी रडचें आसा, कंप्लेंट दिवचें आसा. फादर तुमी सांगा, तुमी मागा, तुमी इल्लें समजुया म्हणून तिसऱ्या मनशाची पांय धरचे आसा. हें सकट आमी आडावया. हें सकट आमी आडावया. भोवन आनी भयणीनो, हेरांक उत्तेजन दिवचें, हेरांक प्रोत्साव दिवचें एक आपुरबायेचें मिसांव. एक आपुरबायेचें मिसांव. म्हजे थंय असलो उदार गूण आसा गे. हेरां तें आसचें बरेंपण पळोवच्यांत आनी तें बरेंपण तांणी आनीकय मुखार सून व्हरचें तें तांकां उत्तेजन दिवचें तसलें बरें मन म्हजें तें आसा गे. कंग्रॅच्युलेशन म्हणचें, यो डन वेल म्हणचें, पाड तापडची, तांकां आनीकय बरें करच्याक प्रोत्साह दिवचें, असलें एक बरें मन आमी आमचें तें रुता करूंक जाय. आनी उतर म्हणटा की मुखार, तो एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो. आतां जायते फावटी एक बरो मनीस म्हळ्यार आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो म्हळ्यार आमी चिंतचें आसा कोण सदांय एक सांता बरी वेस पांगरता तो. पूण हांगा बार्नबास वेस पांगरून भोवलो ना. ताचें सांतीपण, ताचें भावार्थी जिवीत ताच्या सालत्या जिवितान दिसून आयलें. कशें? हेरां थंय आसलें बरेंपण पळोवच्यांत, त्या बरेपणा थंय संतोश पावच्यांत आनी तें बरेपण मुखार सून व्हरचें तें तांकां उत्तेजन दिवच्यांत तो एकलो भाग्यवान मनीस, तो एकलो भावार्थान भरलेलो मनीस म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. तर भावार्थी म्हळ्यार कोण? बरो मनीस म्हळ्यार कोण? जाप आमकां हांगासर मेळटा. आतां मुखार कितें जालें पळया. तो साऊलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय साऊलाक मेळटच ताका ताणें अंतियोकाक आपोवन हाडलें आनी थंयसर 1 वर्सभर तो रावलो. ओ साऊल कोण मुगाळ भोवन आनी भयणीनो? एक टेररिस्ट, भयोत्पादक, क्रिस्तावांक धर्ण जिवेशी मारसो तसलो मनीस. आनी आतां ताचें कन्वर्ट तर जाला, पूण तो कन्वर्ट तर जाला, तो साऊल आसलो पॉल जाला म्हणून कोणी फात येवंक तयार नात. जेजूचे आपोत्सल सयती ताका फात येवंक तयार नात. म्हळ्यार तितलो वायट मनीस तो जावन आसलो. पूण आतां हो बार्नबास त्या साऊलाक भेटता. ताचे थंय आसलें बरेंपण तो पळयता आनी ताका आपणा वट्टूक अंतियोकाक हाडटा. आनी उपरांत तो ताका जेजूच्या आपोस्तलांक भेटयता वा तांकां व्हरून तो इंट्रोड्यूस करता. शिसांतय आपोस्तलांतय ह्या साऊला विशीं जायते दुबाव आसले, पूण बार्नबास तांकां समजयता आनी म्हणटा की हो आदलो साऊल न्ही, हो बदलला, हाचे थंय जायतें बरेंपण आसा. आनी अशें मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आपोस्तलांनी तांकां तांच्या मेळींत साऊलाक घेवचें ते बार्नबास एक वर्तो पात्र खेळटा. त्या देखून हांवें म्हळें जर बार्नबास नातुरलो जाल्यार आमकां पाऊल आसतो ना पडना, वा तो थंयच उरतो आसलो तार्सांत. जेजूचे शिस आपोस्तल ताका स्विकार करते ना आसले. साऊलाची पत्रां आमकां मेळटी ना आसली. त्या देखून हांवें म्हळें सुरवेर बार्नबास स्टेजी फाटल्यान काम केल्लो मनीस, पूण सर्व होगडीक कोणाक वेता? स्टेजी मुखार काम केल्ल्या पाऊलाक वेता. जाल्यारय ताका ताचे विशीं मोसोर नातलो. आपणे केल्लें, आपणे हाडलें, आपणे दवरलें, कोणी म्हाका रेकग्नायज करना, कोणी म्हाका पुगारिना म्हूण तो बेजार पावलो ना. बदलाक साऊलान
वा पावलान वाडचे थंय तो संतोषलो. स्नानीक जोवन म्हणलें आसा न्ही गे, सोम्यान वाडत वचोजे आनी हांवें ल्हान जावन येजे. ही मस्ट इन्क्रीज, आय मस्ट डिक्रीज. आनी होच गूण आमकां बार्नबास थंय पळोवंक मेळटा. कितले अपुरबायेचें जिवीत ह्या बार्नबासाचें पळया. तर मग भोवन निबडिनो असल्या सांताक जोडलेले आमी निजाकी भागी. आनी ह्या सांतात हांव आमच्या जिविताक जे कितें लिसांवां आसात ती आमी समजून घेतली. आतां उरलां एकच, ते निचेव, ते नियाळ, ते संदेश, ती लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळची. आनी अशें आमी हेरांक प्रोत्साह दिवचे तसले, हेरांत थंय बरेंपण पळोवचें तसले, त्या बरेपणा थंय संतोष पावचे तसले, आनी अशें भावार्थान आनी बरेपणान वाडचे क्रिस्तांव जावया. जायसची कृपा देवातावन आमी मागून घेवया. भोवन निबडिनो पाऊल संगता मिशनरी पयनांत सांगात दिवन देवाचे उतर परगट केल्ल्या बार्नबासाचें फेस्त आमी संभ्रमता. आनी किर्तनाचो श्लोक असो आसा, जनंगाक सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सोम्याची सोडवण परगट करचे थंय बार्नबास वावरलो. आनी ताचे शेगूण आमच्या जिवितांत पाळचे थंय ही सोडवण हेरांक परगट करूंक आमच्या मिसांव पयना वरवीं न्हय जाल्यार आमच्या बऱ्या उलोवण्या वरवीं, आमच्या बऱ्या नृत्या वरवीं परगट करूंक आमकां आपोवणें आसा. ही जबाबदारी आमी प्रामाणीकपणान पाळचे थंय देवाचो आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हरतें नांव तें तुजे अख्ख्या प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हरतें नांव तें तुजे अख्ख्या प्रितुमेचेर. तुज्या हातांचो वावर म्हूण आसलेल्या अंतरळाक हांव दिश्ट लायतना आनी एके मांडावळेन थंय कसयलेलीं संद्र नेकेत्रां देखतना, मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक. विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हरतें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रसनाचेर ताका अधिकार नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हरतें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. गोरू वासरां आनी राजवट सावजां, अंतरळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली, सागोराच्या गुंडायेंत हेणे तेणे धांवतात त्यो जिवी लेगून सगळोच तुज्या अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें व्हरतें नांव तें तुजें अख्ख्या प्रितुमेचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडिनो पौशिले दीस सुरू जाले आनी ह्या वर्सा आमकां जाय पुरतो पावस देव धाडून दी म्हूण मागया. आतां गिमाच्या दिसांनी आमकां दोन रितीचीं दुरां आयकूंक मेळटात. एक, आमच्या बायांनी उदक उणें जालां, आमचीं बोरां पडटू जाल्यांत, आमकां पिवंक उदक ना जालां,
टँकरांत उदक हाडिचें पडटा म्हूण. आनी एका रितीचें दूर कशें म्हळ्यार ही दग सोसूंक जायना, कठीण जाल्या, वर्सां दग सडते आसा. सारकें, हातूंत आमकां खंडीत जावन थोड्या मापाक तरी हाचो अनुभव जाला वा आमी जावन असलीं उतरां सांगलेलीं आसूंक पुरो. हाका जायतीं कारणां आसात, पूण त्या पैकी एक प्रमुख कारण आसा, आमच्या भुंयत उदक उणें जालां. आमच्या भुंयत उदक उणें जालां. थोडे फावटी पळया, कितलें बोर कोंडल्यार, कितलें गुंड गेल्यार थंयसर धूळ मात्र उदक येना. कित्याक पोंदा उदक ना. तर आतां कितें करचें? भुंयक आमी पिवंक उदक दिवचें. एक्चुअली आमी भुंयतलें उदक पिवचे खातीर काडचें न्ही गे. पूण आतां आमी कितें करचें म्हळ्यार ह्या भुंयक पिवंक उदक दिवचें. कशें दिवं येता? पावसिले दीस सुरू जाल्यात आनी आमच्या जाग्यांत उदक बेस्टेन्स भायर वाळोवन वचून उदक विबाड जाता, वेस्ट जाता. त्या देखून आमी कितें करचें? तें उदक भायर वाळोवंक वचोंक सोडिनासतना आमच्याच जाग्यार जिरयचें. हाका रेन वॉटर हार्वेस्टिंग म्हणटात. कशें जिरोवचें? ताका वैज्ञानीक रीत आसा. जायतो जागो आसा जाल्यार थंय तोड कोंडून उदक रावोवंक आमी प्रयत्न करचें. तेन्ना कितें जाता? थंयसर तें उदक जिरता. वा आमच्यो पोट्टू बांयो आसात जाल्यार, पोट्टू बोरवेल आसात जाल्यार थंयसर उदक जिरोवंक जाता. ताका उदक सोडलें जाल्यार थंयसर उदक जिरता. हेर जायती वैज्ञानीक रिती आसात, ते तुमी सोदून काडचे आनी हें उदक आमी जिरोवंक प्रयत्न करचें. आमी बाळूक जेजूचें पुणशेत, कार्मेलगुडो, भिकर्णकटे, मंगळूरू हांगासर हें काम येदोळूच केलां. आतां तुमी हांगा आयिल्ले पळयल्यार आमचो जागो आसा गुड्यार. आतां गुड्यार आमी जिरयल्लें उदक आमकांच मेळटा गे. मेळना जाल्यार आमी कित्याक जिरयचें? आमकां मेळना तें खरें, पूण आमचे भोंवतणी आसच्या लोकांक तें खंडीत मेळटा. आमच्या भोंवतणी जिरयेनी आसच्या लोकांक तें खंडीत मेळटा. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचे विशींच मात्र चिंतल्यार पावना. आमी आमच्या भुरग्यांक बरो संवसार दिवचे जाल्यार, तांचो फुडार बरो जायचे जाल्यार खंडीत जावन आमी हें काम करूंकूच आसा. त्या देखून वेळ अजुनी उतरूंक ना. आमी कार्याक देवलें जाल्यार आमचोय फुडार बरो उरतलो, आमच्या भुरग्यांचोय फुडार बरो उरतलो. त्या देखून हें एक आमी मोतीन दवरूंक प्रयत्न करया. पावसाचें उदक जिरोवंक प्रयत्न करया आनी अशें आमची भुंय थंड उरचे बरी, आमच्या भुंयत उदक आसचें बरी पळोवया. तुमी ह्या दिशेन कार्याक देंवत येल्यात आनी आमचो उलो मानून घेतल्यात म्हणून तुमचे वयर आमकां विश्वास आसा. आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर बार्नबस मोनीस, फादर नेल्सन पिंटो, सिस्टर मारिया ज्योती ते गायन कर्मिलेत. आरी इवा मस्कुरेनस मेलबोर्न ऑस्ट्रेलियातावन, आयवोर डिकुन्ना असोलना गोंयांतावन, आयरिन डिमेल्लो बेळमन कारकळतावन, मेरिल मिनेझस कुलशेकर मंगळूरतावन, रुफिना मिरांदा बेळतंगडेतावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. सांगताच अंजलिना डायस, केपें, गोंयां. देवदीन जाल्ल्या हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरो बेसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.